बांगड्या पण उजार बघता होय आणि खाता गरीब लोक चुलीन बाजून गरीब लोक आम्ही चुलीन बाजून नुसतं सांगता रे तुझं सगळे तुम्ही पळोवपाक शकता. आयज आमी आसा ज्या जाग्यार युनिटी मॉल येतालो त्या जाग्यार आमच्या तळ्याच्या जाग्यार आसा आमी. आनी आयज ह्या सगळ्या बायलांनी सांगलेले की हो युनिटी मॉल जो आसा तो स्क्रॅप जालो जाल्यार तळेकाराक तळ्याचो जो राखणदार आसा ताका गोडशाचो मान दिवन एक बारीक तेंच्या पारंपारीक तरेन हांगासर जेवण करून ती एक तेंचो फेस्टिवल हो सेलिब्रेट करतली अशें तेंच्यांनी सांगिल्लें. आनी ते तुमी आयज पळोवपाक शकता. आयज सगळीं गांवची ती बायलां हांगासर जेवण करता आनी सगळे ट्रेडिशनल वेन तेंचे हांगासर जेवण चालू आसा. तशेंच जो तळ्याचो तळेकार जो आसा त्या देवाक राखणदाराक तेंच्यांनी गोडशाचो मान दिवन आयज ह्या जेवणाक हांगासर रांदपाक सुरवात केल्ली आसा. तर आमी काकी कडच्यान जाणून घेवया ती कितें करता ती. काकी तुमी आयज कितें करता हांगा सगळे रांदताशी दिसता. रांदता आमी जिखल्यार आमी सांगलेले आमी हांगा रांदतली म्हणून त्या खातीर आमी सगळीं बायलां एकठांय जावन आमी रांदता. आमी आयज सुंगटाची कडी केला, चुलीन नुस्तें भाजला आणि फ्राय केला, शीत केला उकड्या तांदळाचे, सालाद केला, सोल कडी केला आणि आमी सगळ्या लोकांक आणि हे बांगडे तुमी हांगा दवरिल्ले अशे हय चुलीन भाजला. ती पयलींच्यान अशें कितें करता बांगडे ते आमी आतांच नॉयच पळय तशे ना ते पयलीं लोक अशेंच करून खातालो म्हणल्यार आतां आमी भाजता. आतां चुलीन भाजला आमी फ्राय केला. कोण उलयता रे. बय तुम्ही पळोवपाक शकता हांगासर नुस्तें भाजता आनी हो तेंच्यांनी तेंच्या ट्रेडिशनल वेन कायलाटो कसल्या तरी लाकडाची बडी कापून तेंच्यांनी तो कायलाटो केला हांगासर आनी तेजो वापर पळय ती हांगा करता. आनी ती कायलाटो करपी तिवूय आसा पूण ती खंय गेली. ती हे केला ती खंय गेली ती ना हे गे कायला ती करताली ती कोण हांगा गे तुवें तो बडयांचो हय तोच कसल्या झाडाचो तो इको तकली खंयच्यान येयली तुका हे करपाची. हा पयलींसून असले करताली. हा पयलींच्यान तुमची ही परंपरा. हा बरें. रेगना कुलोनी रेगना तू हातीन कसली बाटलीशी घेवन आसा. कितें करता तुमी हांगा आयज सगळी जेवण करताशें दिसता. आमी अशें म्हटलेलें जेन्ना हंगर स्ट्रायक करताली पळय तेन्ना आमचे तर हो स्क्रॅप जालो युनिटी मॉल जाल्यार आमी हांगासर देवाक अशें कितें तरी रांदून दवरतली. सो ते आयज आमी करता देवाच्या निमतान. आनी हे कोकम आसा सो हे कोकमाचो आमी आतां हांगा हें करता सोलकडी.
माय तुम्ही आयज सगळे हांगा बसले अशी जेवण बीन करता. सगळी जेवण करता खुशालकायेचें जेवण हें आमचें बायगीन बसून जेयता आमी आनी सगळें जेवण बसलें आमच्या भुरग्यांनी बी सगळें रांदलां आनी आतां आमचें जेवण जातलें कोमेस. बरें नुस्तें बी हाडला. होय जायतें नुस्तें हाडलां सगळें कोण भाजता कोण रांदता कोण उडयता सगळें करताय. तुम्ही आता कितें जिखली म्हणून हें करता. होय उमेद आमकां जिखला म्हणून. बरें अवय दुर्गेश जेवपा आयला आयज हांगा. सगळे तशेंच गांवचे लोक हांगासर आतां जेवपा येतले आनी एकटो एकटो येत आसा. सगळे पारंपारीक ती बई एक आई सदांच ह्या युनिटी मॉलाच्या प्रोटेस्टाक झगडपाक फुडें आसताली. ती बाय हांगा नुस्तें घेवन आई कितें करता गे. बाजून हाताली रांदून जेवताली सगळे हाताले हांगा करून डोंगरारूच रावताली न्हिदताली बीन डोंगरारूच. परत तुम्ही हायत खंय तरी परत ही याद अशी आयज हाडल्या. आता तुम्ही रांदून जेवतली. सगळो गावचो लोक येतलो. हॉलांचेर जेवताली ताटांनी बीन हॉलांचेर तर त्यांच्या विक्ट्रीचो हो एन्जॉयमेंट तो ती सेलिब्रेट करता ते तुम्ही पळोवपाक शकता. ती कितल्या उमेदीन आसा ती. इतले दीस जाले गेले 44 days ती खंय तरी दुख्खान आशिल्ली टेन्शनान आशिल्ली आनी आयज तुमी पळोवपाक शकतात ती तेंची विक्ट्री जी आशिल्ली ती तांकां मेळ्ळ्या आनी ती कितली उमेदीन हांगा एक सेलिब्रेशन परत पारंपारीक ट्रेडिशनल वेन करता ते तुम्ही पळोवपाक शकता. काकी कितें सांगता तुमकां. काकी उलय कित्याक गेले तुमी हांगा. कसली पार्टी दोंगराची जिखली म्हणून तुम्ही. तर तुम्ही पळोवपाक शकता त्यांचो एक्साइटमेंट जो आसा तो कितलो वयर पावल्लो आसा. आनी तेंच्यांनी खंय तरी तेंची जी आठवण पयलींची जी फाटी उरलेली ती आठवण तेंच्यांनी आयज परत खंय तरी जागी करून ती आयज मोठ्या उमेदीन हो एक तेंचो विक्ट्री सेलिब्रेशन असो जे तेंच्यांनी सांगलेले की जर तांकां ह्या हंगर स्ट्रायकाच्यान मुक्त करीत तेंच्यो मागण्यो ज्यो आसा त्यो कंप्लीट जायत आनी हो प्रोजेक्ट तर स्क्रॅप जायत जाल्यार ती ह्या तळेकाराक राखणदाराक हो एक गोडशाचो भोवमान तशेंच ह्या जेवणाचो मान ती दितली म्हणून. आनी आयज खंय तरी तेंची मागणी पूर्ण जाल्ल्या कारणान तुमी पळोवपाक शकता ती हांगासर कशें तेंचे देवाचे सगळ्यो ट्रेडिशन करून हांगासर जेवण करता आनी कितल्या उमेदीन ती तेंचें सेलिब्रेशन करता ते तुमी पळोवंक शकता. ओय बंद करता 142 आता तुमकां जो प्रोटेस्ट लीड करतालो तो आमच्या गांवचो एक जाणटो असो म्हटल्यार चलता तुमी फुडारी जो प्रोटेस्ट लीड करतालो तेजे कडच्यान जाणून घेवया आयज तो कितें म्हणटा. भाऊ आयज सगळीं बायलां हांगासर तुमी पळोवपाक शकता उमेदीन रांदता जेवण करता चालू आसा तेंचें तेजेर तुमी कितें म्हणपाक सोदता. हो एक तेंच्या आयज तेंचें सेलिब्रेशन जें आसा म्हणजे आमचे युनिटीन कशें आमी हें करता कळ्ळें न्ही. सगळी जी परंपरा आसा पळय
ते परंपरेचें दर्शन घडटा कसले हें जालो उत्सव जालो घरांत कसलें कार्य आसलें जाल्यार अशेंच जे तरेन ते आतां आयिल्ले आसा पूण हांगासर कशें आसा ते संपूर्ण गांवांचे जे हें आसा ते सगळे महिला येयल्ले आसा हांगासर तुमी पळयत आमचे गांवचे लोक दिसता तर तेंच्यान बाबड्यांनी सगळ्यांनी हे खुशेन आमचे सगळे मांगणकर देवान भगवती चिंबलकर्णी जे कितें आमची आसा इच्छा आसा ती पूर्ण केल्ली आसा ते हितून ती आनंदीत आसा खूब आनंदीत आसा कळ्ळें न्ही कांय खबर ना तेंच्यांनी आतां कशें कितें ते अरेंज केलां तें सगळें कळ्ळें न्ही तर भाऊ आतां इतले दीस जाले तुमी हांगासर प्रोटेस्ट लढले आनी खंय तरी तुमचो जो हे तुमकां जाय आशिल्लो तो तुमी सरकारा कडल्यान घेतलो आखीर खूब गोंयान तुमी पळयतात खुबशे लोक गोंयचे आमचे गोंयकार भाव भयणां आंदोलनाक बसल्या तर तुमी चिमलकार तांकां तुमची जी गायडींग आसा ती तुमी तांकां दितले आनी तुमचो सपोर्ट तांकां दितले बाई कित्याक ना हें आमचें हें आसतना चालू आसतनाच कळ्ळें न्ही हांव हांगा गेल्लो आमचे सावड्ड्या गेलो बाय ते मिराबाग पळय तें हें आसा न्ही तेंचें सद्या बंदाराचो जो हें चालू आसा मागीर नुवें गेलो थंयसरूय तांचे मेगा प्रोजेक्ट येता थंयसर गेलो आतां जाल्लें कशें आसा तुका खबर आसा आमी हांगासर जेन्ना आमचें उपोशण केलें तेन्ना हजारांनी जे लोक आसा न्ही आमच्या संपूर्ण गोंयचे आमचे कडेन आयले आमकां कळ्ळें न्ही आपली सॉलिडेरिटी आसा ती हें करपाक कळ्ळें न्ही तेंचो जो पाठिंबो आसा तो आमकां दिवपाक खातीर आनी हितून कशें आसा आमचें हृदय भरून येता आनी दिसता अशें की ना ते जशें आमच्या हातीक आयले तशें जेन्ना आमच्या गोंयान कोणाचेरूय असो अन्याय जर जालो जाल्यार आमी कितें करपाक जाय एकमेकाच्या हेका वचपाक जाय सहकार्य करपाक वचपाक जाय म्हाका दिसता एक म्हणजे आज जे तरेन सगळें गोंयान आमच्या आंदोलनाच्या संबंदी जे कितें रिपोर्टींग जाता तितून अशें म्हटलें वता सगळ्या व्हडले व्हडले आमचे जे विचारवंत आसा तेंच्यांनी आयज पर्यंत गोंयान अशें जें आसा शांततायेन जें हें आसा न्ही आंदोलन केन्ना जावंक ना एक गांधी मार्ग कळ्ळें न्ही म्हणजे आमी सगळी शांतता कोणाक एकट्याक सादें एकट्याक सुद्दां कोणाक कसलो एरेस्ट जावंक ना कांय ना कशी कंप्लेनी ना सगळें शांतपण आमचो खंय राग आमी व्यक्त करपाक जाय आसलो त्या पद्दतीन आमी राग व्यक्त केलो आनी त्या बरोबर सरकाराक सुद्दां आमी कितें केलें सांगता आमच्या समोर निमयलें ही सादी गोश्ट न्ही हांव ते कितें हेजे तर हेजे प्रोजेक्ट जे आसा हजारो करोडांचे प्रोजेक्ट जेन्ना अशा एक चिंबल गांव सादोसो आनी आमी सगळे जे आमचे जे तळें राखपा खातीर जे आमची जिवनदायिनी म्हणटा जल जंगल जमीन हेचें संरक्षण करपा खातीर संपूर्ण आमचो गोंयचो गांव जे तरेन घडलो खरेंच एक म्हणजे फुडल्या एका आंदोलनाक तेंच्यांनी आदर्श घालून दिल्लो आसा लिगसी घालून दिल्ली आसा आनी वी आर प्रावड फॉर दॅट कारण हें आंदोलन शेवटी पयला पळय तुवें की आमच्या चिमलकाराचें उरूंक ना कळ्ळें न्ही सबंद गोंयकारांचें जालें सबंद गोंयकाराचें जालें डॉक्टर क्लाउद आल्वारीस सारको मॅडम नॉर्मा आल्वारीस म्हणा मागीर तांचे हें आसा बाय एडवोकेट मेलिसा सिमोयस मागीर आमचे पयलींचो जो जज आसलो डेस्मॉन्ड डिकोस्टा तांचो चलो ओम डिकोस्टा तांच्यांनी लिगल हितून आमकां इतकें सामकें हें करून दिलें सगळें जैत मेळून दिलें आमची तरी हें आसात पयला आमी कशें कशें केलें तर प्रत्येकान हें केल्लें आसा इतकें घेतलेली मेहनत घेतलेली आसा म्हणजे 44 दीस ही सोपी गोश्ट न्ही खूब मेहनत घेतलेली आसा तेन्ना आयज जर पळयता आसत कोण हेचो सगळें चालू आसा जेवण जावपाचें आसा हें घेतलें तेंच्या आनंदाक कितें म्हणटा पारवार उडोवंक ना कळ्ळें न्ही अनलिमिटेड सामकें हें जाल्लें आसा खुशी जाल्ली आसा आनी काल बी पळयलां आमी कितें सगळे ह्या दैवता कडेन तेंच्यांनी हें केलें एक नवस केल्लो म्हणजे कळ्ळें न्ही तो नवस केल्लो त्या प्रमाणे तेंच्यांनी आपल्या हेच्या प्रमाणे नवस केल्लो तेजे काल तेंच्यांनी ते शब्द पाळो त्या देवा कडेन गेले ते आनी घातलें तेंचे आभार मानता सो आयज आतां कितें आसा जेन्ना आमी आतां जेवण करता आमच्या भायल्यान तेंकां आमी सगळ्यांनी हें केलें हेची हें आसा एक तेंच्या नांवान आयज आमी हें केलें देव बरें कशा मिळतात थोडीशी आहे नाही का
आई काल तुम्ही सगळी देवळां भोंवताली आणि आज तुम्ही हांगा जेवण करता कितें आम्ही जिंकला म्हणून करता जिंकला म्हणून करता हा. तुम्ही सांगलेले बीन कितें जिखत जाल्यार हांगा करते बी हा त्या गोडूय करून दिताले म्हणून त्याक आमी दवरले करून आता तुम्ही हांगा जेवतली आता हांगा जेवतले आनी ज्ञान बरे भशेन आमकां खावूंक आमी ट्राय करतली हा बरें ट्राय करतले तर तुम्ही ऐकपा शकता हांगासर तेंचे विचार कितें आसा ते खंय तरी तेंची एक परंपरा ट्रेडिशनल जे सोंपत चल्ला ते खंय तरी ती परत जिवंत करपाचे वाटेर आसा आनी अशें तांकां पळयत जाल्यार अशें दिसता की ही जी तेंची युनिटी आसा ती फुडें व्हरतली कोण किती करू कोण सांग कोण दी कर कोण दी बंद कर सर कोण सर म्हणून कोण हा पयलीं तेंच्यांनी फुगडी म्हटली फुगडेन आपलो ट्रेडिशन दाखयलो आनी आतां खंय तरी ती पळय ज्या राखणदाराचो मान आसता तो दिन तेंच्यांनी आयज तेंच्या तरेन सेलिब्रेट केले कोण रे कोण उलयता यो मरे यो यो बेगीन उलयता उलयता उलय बय ही फुगडी घालताली सामकी आमी सगळे देवाक दिले गो बांयगेणकाराक दिले तोया वयल्याक दिले एलबिणीच्याक दिले आनी चिंबोल कान्याक दिले आनी ओड गोवाय दिले साईबाबाकूय दिले आता पावन तिणे करपाचे सगल्याक दिले तुमच्या देवळान सुद्दां दिली शितडी पासून आता दिली देवाक जाग्याच्या तिने आता माफ करून घेऊन आनी केन्ना तिंगा कितेंच येवंक जायना जालें पुरो तर तुम्ही पळोवपाक शकता तेंच्यांनी हे तळें आनी हो तेंचो दोंगर सालवार करपा खातीर कितल्या देवां कडेन तेंच्यांनी मागणें केल्ल्यो म्हणजे आयज खंय तरी तेंच्यांनी पुराय केल्या मोठी लेपो बासता तिथे लेपो बासता कोण तुम्ही कशी एन्जॉय करता ती ज्योती घालून भोंवता तर ज्योती नाचतना नाचताले तुजी गरज आमकां दोतोर आहा लागीं बद्द मेडिकलाचो ती होय गे ती सोद्दी बसताली ती एक ती सोद्दी बसताली पळय ती ना ती ना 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 ती उपास करपा बसताली ती एक ती सोद्दी आ इव थंय नाही बी तुम्ही पळोवपाक शकता ही जाणटी सुद्दां हांगासर कशी रांदता यो हांगा यो माझी
तर बाबी तुम्ही 44 दीस जाले, 3 दीस कितें सोडले म्हण जाल्यार तुम्ही 41 डेज थंय हंगर स्ट्रायकाक बसताली आणि आयज तुम्ही हांगा खूब खूश दिसता आणि भरपूर नुस्तें बी हांगा भाजता तें दिसता. तर तुम्ही कितें सांगपाक सोदता हेजेर? आमकां आतां भरपूर खुशी जाल्या का सगळे आमच्या सारख्या बायणकारांनी चिमुलकांनी केले आमच्यासाठी. त्यात आज आमी ते सगळें जेवण करता उमेदीन आहा पळय सगळें करता. तर तुम्ही हांगासर सगळ्यो बायलोच फुडाकार घेवन खंय तरी ह्या लढ्याक लढलेली. तुम्ही गोंयभरच्या बायलांक कितें सांगपाक सोदता आयज? सपोर्ट करतली सगळे आमी वयता तो यंदा येतलो आमी वयतली. आणि तुमकां अशें दिसता की ज्या गांवान अशे प्रोजेक्ट येता त्या बायलांनी खंय तरी अशेंच तुमच्या भशेन फुडें येवन लढपाक जाय अशें तुमकां दिसता? लढपाक जाय अशीच बायलांनी येवन हें करपाक बरें, थँक्यू. तुषार, तू आयज हांगासर सगळ्या लोकां मदीं आसा, तुका ह्या बायलांची उमेद जी आसा ती पळोवन तुका कितें सांगन दिसता? आतां आयज 44 डे जाला आमचो हंगर स्ट्रायकाक आणि मागीर 44 दिसा आमकां विजय मेळ्ळो आहा. सो खंय ना खंय आमी आमच्या देवाक, जे गांवच्या देवाक, तशें आमची गांवची माया चिंबलकारीन जी आसा तिका आमी वचोन आमी तेजी फुलां घालून प्रार्थना केली की हो विजय तुकाच लागून मेळ्ळा आनी तुवेंनूच ह्या बायलांक आयज एकजूट करून भायर काडला. आनी तशेंच आयज ती एन्जॉयमेंट म्हणून एक पार्टी कशी दवरलेली आसा, एक एन्जॉयमेंट म्हणून. आनी सगळी गांवची बायलां एकठांय जावन आयज रांदता ती आनी मागता आमच्या गांवच्या लोकां कडेन जे कोण आयज घरा आसा खबर ना तिंका जाल्यार तुमी मातशे वयर येवचे. थँक्यू. आणि कोण रे, कोण उलयता गे? ते बोय बांगडे कशे तेंच्यांनी सोडल्या परत पेवता. तेंचो सगळ्यान बरो दिसलो म्हणटा तो कायलाटो. ओल्डन ट्रेडिशन काय खर्च लागनासतना खंयचे तरी एक ती म्हणटा ओल्ड ट्रेडिशन अशें तेंचें म्हणणें आसा. जे धनगर लोक आशिल्ले तेंची परंपरा खंय तरी आयज तेंच्यांनी जागी केल्ली आसा. कितल्या सिस्टमॅटीक वेन ती हांगासर काम करता. जो कचरो सुद्दां खंय तरी हांगा पडला हेवटे तेवटेन ते क्लिनींग एवय ती करता, तेंचे ते चालू आसा. खंय तरी आयज ह्या बायलांचे एग्जाम्पल अशें घेवन आयज गोंयभरच्या बायलांनी आपलो गांव साल्वार करपा खातीर फुडें सरपाची खूब गरज आसा. जेन्ना बायलो फुडें सरता तेन्ना खंय तरी एक युनिटी जाता आनी ज्या लढ्याक तुमी लढो दिवपाक फुडें सरता त्या लढ्याक खंय तरी एक विक्ट्री अशी मेळपाची खूब शक्यता आसा. आनी ती खंय तरी मेळटाच. तुमकां
आमच्या चिमळच्या बायलांनी करून दाखयल्लें आसा जेन्ना बायलां ती भायर सरली आनी त्या लढ्याक तेंच्यांनी कसो हे धरलो आनी कसो विजय तेंच्यांनी घेतलो हे तुम्ही पळयल्लेच आसा. तर थोड्याच वेळान फुडले तुमकां जे आमचे अपडेट आसतले ते आमी तुमच्या मुखार घेवन येतले. तर आतां आमी सायन ऑफ जाता. सगळ्या व्हिवर्सांक थँक्यू.